माझे नाव विठ्ठल गांवकार. विठ्ठल बाबा, सद्याक लोकसभाचे वातावरण खूप आसा. हय सो सांगे मतदारसंघात कशें आसा सिट्युएशन? सांगे मतदारसंघात आसा खूब इश्यू खूब आसात. खुबशे लोकांक उदक मेळना, आमगे काजू गोठो म्हणटा रस्तो ना, अशें जायते कडेन प्रॉब्लेम खूब आसात. आनी हे आमगे खासदार पळय आसात, केन्ना खंयचो इश्यू ते गोंयचो इश्यू केन्ना मांडलो पळयलो ना हांवें कोणीच खंयच्याय खासदारान. हांव अशें आयकतां, लोकसभा बी आयकतां हांव, पूण कांय ना. ओके. सद्याचो खासदार कोण आहा जाणा नांव कितें? सद्या आवटेन आतां रिजॉल्व जालो पळय. सावथ गोवान सारदीन आसलो तो केन्ना तोंड दाखयलो ना तेणें. तोंड दाखोवन ना केन्नाय ना, पयलीं सावन दाखयना आसलो तो. विशय कितें केल्यात आनी डेव्हलपमेंट सेंटरांसान प्रोजेक्टान कितें करूंक जाय? -0 बी आसा तुमगेले की -0 आसा तर -0 म्हणटा ताका दिवपाचो. झिरोच्या सकयल हो झिरोच्या सकयल. 0 मीन्स देर इज अ व्हॅल्यू फॉर द झिरो. ओके. आता सद्याचे लोकसभा इलेक्शन्स आसा. बीजेपीन तर आपणाचो कॅन्डिडेट ऑलरेडी अनाउन्स केलेलो आसा. सो कशें पळयता कितें आतांचे लोकसभा इलेक्शन? आतांच्या लोकसभा इलेक्शन म्हणल्यार आतां कितें, इलेक्शन इज अ डर्टी पॉलिटिक्स. आतां हे कांय उलोवपा ना. एडवांटेज कोणाक आसा दिसता तुमच्या सांगे मतदारसंघात? ना, ते डिपेंड्स अपॉन कॅन्डिडेट आनी लोक, ओके, वोटर. ते गॅसिंग प्रेडिक्शन कांय ना. ओके. आनी मतदारसंघात जेन्ना एक खासदार आसता ताणें कितें करचें दिसता तुमकां? आवय, तेणें ओवरऑल डेव्हलपमेंट गोंयचो जावं तेगे डिस्ट्रिक्टाचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट तेणें पळोवंक जावो. लोकांचे ग्रासरूट लेवला वचून तेणें ती काम करूंक जाय. ही समज आमदारान थोडी आमदारां कामां तशीं खासदारांक कामां आसात. जे प्रश्न हांगा जायनात, स्टेट लेवलार जायना, ते सेंट्रल लेवलार ते सॉल्व करूंक जाय. अशे जायते इश्यू आसात. ओके. पूण आमचे खासदार खंय फाटीं फुडें चडल्यार कितें जालें? फाटी आनी फुडी कोण ना, सगळे फाटी. -0च म्हणटा. -0.